आज आम्ही पत्रादेवी हांगा शिवसैनीक आयिल्ले आसा एक पेडण्या आनी मांद्र्या ह्या भागांतल्यान म्हणजे पेडण्या तालुक्यांतल्यान खास करून हांगा शिवसैनीक सगळे जमिल्ले आसा आणि आज आमी जे हुतात्मे आसा तांकां आदरांजली हांगा व्हायली, तांकां पुष्प अर्पण केले आज आमी. आणि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि डॉक्टर जुलियांव मिनेझीस आणि जे 1946 क्रांती जी चालू केल्ली पोर्तुगीजांक धांवडोवपा खातीर आणि स्पेशली गोंय वाचोवपा खातीर, ती अजून मेरेन म्हाका दिसता क्रांती सोंपिल्ली ना. जरी ते हयात नासले तरी तांचे प्रेरणा घेवन आज गोंय राज्य शिवसेना ही जाहीर करता की ती क्रांती आमी फुडें चालू दवरतले. आणि आज जी पाळी गोंयकारांचेर आयल्या ती राजकीय क्रांती घडोवन हाडपाची पाळी गोंयकारांचेर आयल्या. हांवें 2 दीस पयला सेगीत की थोडे राजकीय जे नेते आसा, फुडारी आसा गोंयचे, जे राजकारणान सक्रीय आसा आणि प्रस्थापीत राजकारणी आसा, ते आज राजकीय क्रांतीची भाशा उलयता, जे तांकां कदापि सोबना. कारण एक जो मंत्री आसा तो स्वता मंत्री आसा ह्या सरकारान आणि दुसरो पयलीं मंत्रीपद भोगतालो, आज ताका खंय तरी काडिल्ले आसा म्हणून ताका दुखला आणि ताज्या खातीर तो क्रांतीची भाशा उलयता. हे सरकारान आशिल्ले तेन्ना आनी क्रांती कित्याक घडोवन हाडूंक ना? क्रांतीचो अर्थ हांकां खबर ना अशें म्हाका खंय तरी दिसूंक लागला. कारण क्रांती ही नवे जेन्ना सरकार आसता आणि सरकारा विरोधान जेन्ना लोकांची कामां जायना आणि सरकारा विरोधान जेन्ना लोक उबे रावता तेन्ना ताका क्रांती म्हणटा. आणि ही जी क्रांती आसा ते नव युवक आणि नवे तरुण जे राजकारणात सक्रिय जावंक शकता, ते नवे तरुणूच हे क्रांती घडोवंक शकता. आणि आज जर शिवसेना पळयत जाल्यार जे जे बाकी कडेन कार्यकर्ते आशिल्ले, जे कार्य करताले इतलीं वर्सां, जसो आमचो सुभाष बाब केरकार आसा जो पेडण्या 15 वर्सां कार्यरत आशिल्लो, तसोच आमचो बाबली नायक आसा जो मांद्र्या कार्यरत आशिल्लो, अशे विंगर वाठारांत गोंयच्या कार्यरत जे युवक आशिल्ले, जांकां सदांच पक्षा कडल्यान अवहेलना शिवाय कांयच मेळूंक ना, अशा सगळ्या कार्यकर्त्यांक म्हजो उलो आसा. कारण दुसऱ्या फळींतले जे कार्यकर्ते आसा, जे नेते आसा सगळ्या पक्षांचे, तांकां खंयच हे वाव दिना, तांकां राब राबयता. आणि जेन्ना टिकेटीचो प्रश्न येता, जेन्ना उमेदवारीचो प्रश्न येता, तेन्ना प्रत्येक जे पक्ष आसा ते हांकां फक्त कार्यकर्त्यांक लांबाय दवरता, झुलयतात. आणि आसा त्याच प्रस्थापीत राजकारण्यांक कितें म्हणटा आमी तशें तळ्यात आनी मळ्यात हो खेळ हांगा गोंयांत चलिल्लो आसा. हो खेळ खंय तरी थांबोवपाची आज गरज आसा आणि ताज्या खातीर शिवसेनेन पुढाकार घेतला. गोवा शिवसेना तर्फे आमी आयज क्रांती दिन हांगासर साजरो करतात. तशेंच आमचे जे हुतात्मे आसले तेंच्यांनी आमकां 18 जुनाक क्रांती दिन सुरवात जाल्या उपरांत आमकां खंयसर तरी क्रांती मेळ्ळी आणि आमचो गोवा स्वतंत्र जाल्लो. तसोच भारतीय जनता पार्टीच्या काय सरकारान काय चलयलेलो आसा, तर आयच्यान आमी डिक्लेअर करूंक सोदतात की 18 जुनाच्यान आमी ही क्रांती, नवीन एक शिवसेना ही क्रांती घडोवन हाडटली. इतलें सांगतना म्हाजे 2 शब्द पुरे करता. गोंयचो आयज आमचो क्रांती दिन. आमी हांगासर पत्रादेवीचेर आमचे जे स्वातंत्र्य सैनीक आसा तांकां एक मानवंदना दिवपाक आणि तेंचे एक हांगासर आमची उगडास करपाक आमी हांगासर शिवसेने मार्फत हांगासर आमी जमलेले आसा. आणि ह्या आमच्या आयच्या क्रांती दिनाच्या कार्यक्रमान आमचे गोवा राज्याचे अध्यक्ष बाब जितेश कामत, तसेच आमचे जनरल सेक्रेटरी मिलिंद गावस आणि आमचे बाकी सगळे शिवसेनाचे पदाधिकारी हेंचे हांव हांगासर स्वागत करता. आणि हो जो आयज क्रांती दिन आसा, हो क्रांती दिन म्हणजे आमच्या गोंया खातीर एक मोठो म्हत्वाचो दीस जावन आसा. आणि ह्या दिसाचे म्हत्व म्हणजे ह्या दिसाची जे चळवळ आसली 18 जुनाची, त्या 18 जुनाच्या चळवळीच्या मोठो एक मुवमेंट जो जालो आणि त्या मुवमेंटाची जी सुरवात आसली, ती सुरवात शेवटी आमच्या गोंयाक एक लिबरेशनान तेजी सुरवातीची अंत जालो. कारण आमकां जो लिबरेशन मेळ्ळो तेजो एक ह्याच मुवमेंटाचो एक हो भाग आसलो.